बरेचशे स्कूल निवडता, बरेचशे स्कूल सिलेक्ट केले आणि त्या स्कुलान तुमकां घालता आणि फॉर फर्स्ट 10 years तेन्ना कांय टेन्शन नासता, कित्याक तुमी फर्स्ट स्टँडर्डांतल्यान सेकंडाक वयता, सेकंडांतल्यान थर्ड वयता, थर्डांतल्यान फोर्थ वयता. तशें पळोवंक गेल्यार आतां आमी सांगलां, हांवें सांगलें की तुमचे बरेचशे स्कूल चूज करून तुमचे पेरंट्स तुमकां घालता स्कुलान. तशें एकूच स्कूल अशें जाय अशें नासता. तुमी खंयच्या स्कुलान वचून बरी मेहनत करून तुमचें करियर करपाक शकता. हांव हे भाशणान मातशें म्हाजें सुद्दां उदाहरण दिता मदीं मदीं. हांव न्यू वाड्यार रावपी, गव्हर्मेंट हायस्कूल न्यू वाडी, सो फर्स्ट टू 10th केलें हांवें, फर्स्ट टू 10 एका स्कुलान. आनी बरी मेहनत करून बरे मार्क्स काडून हांव सदांच फर्स्ट येतालो क्लासीक. सो टील 8th स्टँडर्ड जालें म्हाजे सगळे थोडे फ्रेंड्स टील 8th स्टँडर्ड. 8वीच्यान तेणें स्कूल चेंज केली, दुसऱ्या स्कुलान वचपाचें. आतां SSC पावपाचें आसा, बरे मार्क्स काडून बऱ्या स्कुलांतल्यान बरे पर्संटेज मेळपाक शकता. 8वेकूच गव्हर्मेंट स्कूल सोडून गेलें, पूण हांवें त्या स्कुलान कंटिन्यू केलें आनी बरी मेहनत घेवन वास्को तेन्ना एकूच आहलें सायन्स, MES कॉलेज सायन्स एकूच आहली कॉलेज. आनी अरावंड वास्को न्हू दे वेर बेस्ट ऑफ स्कूल्स. सेंट तेरेजा आहली, मागीर रजना मंदी, सेंट जोसेफ, माता सेकंडरी, अशे बरेचशे बेस्ट स्कूल आहले. आनी एकूच आहली सायन्स कॉलेज. आतां भरपूर आसा सायन्स कॉलेज, तेन्ना एकूच आहली. तरी सुद्दां हांव गव्हर्मेंट स्कुलांतले पास जावन म्हाका सायन्साक एडमिशन मेळ्ळें. ते सांगपाचें म्हणजे स्कूल इज डजंट मॅटर. तुमची ती मेहनत आसता पळय न्हू, तुमी कशी मेहनत घातले, कशें तुमच्या कॅरियरा कडेन तुमी पळयतले तेजेर डिपेंड आसता. कित्याक सगळी स्कुलाची आसता अंडर एकूच बोर्ड आसता. बोर्ड परवरी आसा, सेकंडरी स्कूल बोर्ड आसा, आनी त्या बोर्डाचे सगळी स्कुलां रुल्स एंड रेग्युलेशन आनी सिलेबस फॉलो करता. सो तुमची मेहनत इम्पॉर्टंट. तर आतां तुमी SSC जालें, बरी पर्संटेज काडून तुमी डिसायड केलें सायन्साक वचपाचें, नाजाल्यार थोडे डिसायड करता कॉमर्साक, नाजाल्यार आनी डिफरंट फिल्ड्साक. सो ते तुमी कशें डिसायड करता, एक म्हणल्यार पर्संटेज, नाजाल्यार तुमी पेरंट्साक कॉन्फिडन्स घेवन. पेरंट्स ऑल्सो शूड सपोर्ट इन युअर करियर. पेरंट्साक कॉन्फिडन्स घेवन ना तुमकां खबर आसता तुमचे फ्रेंड्स कितें करता, तुमचे रिलेटिव्स कितें करता, अशें आयकून तुमी एक तुमकां करियर सिलेक्ट करता. सो पेरंट्स शूड सपोर्ट. आता सरान सांगले दिसपान शिवबाचो पुरस्कार दिल्लो तेका लागून खूब उमेद आसा. पयलीं पासून म्हाका भरपूर मानतात सगळे. आयज सर्वांनी अतिथी म्हणून संतोष चारी आसा प्राचार्य, तशेंच आमच्या समाजाचे अध्यक्ष वासुदेव साळगांवकर, शुभंगी पडते, आमचे संतोष आचारकर, कृष्णा डोलेकर, सतीश कुमारकर, प्रवीण दाभोलकर, असो माझे मित्र पत्रकार आसा जयदीश रेवाडकर, योगीराज गौतम, सगळ्यांची नाव घेना, पाटणकर, संगीता, सगळे सगळे ओळखीचेच आसा. पाटणकर सगळे सगळे आसा आनी आमचे सगळे समाज आसा आनी फॅमिली कशी. तर आतां संतोष सरान सांगलेलें आसा जे पळोवपाक गेल्यार हांव तुमकां असं खंयचें म्हणना, पूण एक आमची फॅमिली कशी म्हणून हांव जेन्ना रिपोर्टर जालो म्हाका हातभार लावपाक भरपूर लागले. जयदीश आसा दुर्पाटकर, आमचेच समाजाचे संतोष मुजरेकर, बाबुराव रेवणकर यांचे भरपूर हात आसा पत्रकार जावपाक लागून. तर संतोषान सांगता दिसता जे प्राचार्य आसा तेंच्यानी सांगलें आमी ध्येय धरपाक लक्ष धरपाक कितें करतले. तर व्हडले भाशणां दिली, भाशणां दिली सगळ्या भुरग्यांनी कार्यक्रमाची सुरवात तेंचे मुख्य सांगलेलें आसा फर्स्ट लक्ष आसपाक जाय आपलें कितें करतलो, कॅरियर घडयतलो कितें करपाक जाय. तर कॅरियर गायडन्स हो इम्पॉर्टंट आसा. आनी म्हाका तर दिसता आमचे समाजाचें भरपूर काम करता, शिश्यवृत्ती दिता आनी भरपूर अशें समाजांत भरपूर कार्यकरी केल्ले आसा. हळदीकुंकू करतात आनी कितें करता भरपूर करतात. ताका लागून तेंचे धन्यवाद. आमचे जे वासुदेव साळगांव आसा, बाबुराव रेवणकर तेंचो आमकां साथ भरपूर आसता. सगळे टीम आसा हांगसर, ती टीम खरेंच कार्य बरें करता. ताका लागून हांव तांकां विनंती करता की कॅरियर गायडन्स जो आसा प्राचार्य संतोशान म्हटलेलें आसा की आपूण सुद्दां जो प्रोफेसर जालो खंयच्या स्कुलान शिकून गव्हर्मेंट स्कुलान शिकून तो फुडें सरलो. स्कूल डजंट मॅटर,
आपण कितें करता ध्येय लक्ष्य कितें आसपा जाय तेच आसपा जाय फुडें कितें करतलो तें म्हणजे ध्येय तेच आसलें की प्रोफेसर जावचो म्हणून तेणें मेहनत भरपूर केली गव्हर्मेंट स्कुलाक जे तेणें पास आउट जालो तेन्नाचेर तेणें लक्ष्य एकूच दवरलें की आपण जातलो फुडें कितें आयुश्यात तशें हांव म्हाका आमचे वासुदेव साळगांवकर तेजे टिमी कडेन जर कॅरियर गायडन्स कोर्स आसा जाल्यार एक 10वीच्या भुरग्यांक पयलीं म्हणजे 9वी आसता तेन्ना भुरग्यांक सगळ्यांनी एक विनंती करता पेपराचेर घेवन जावं कितें एक्सरसायज तेन्ना कॅरियर गायडन्साचो कोर्स पयलो तो आमी करचो असो म्हणून जेणे करून फाल्यां आमच्या भुरग्यांकूच हातभार लागतलो कितें फुडें वचून कितें करतले अशें म्हणून ह्याच फिल्डान न्हू आतां कितें प्रोफेसर ह्या फिल्डान दुसऱ्या फिल्डान सुद्दां तांकां कितें तरी जे आपूण कितें करता तितून फुडें वचून ते फुडें कितें करूंक शकता समाजा खातीर सेकंडली आनी कितें म्हणपाचें हांव चड उलयना एकूच कितें आपल्या जे समाजाचो रिस्पेक्ट करपाक शिकता सदांच समाज आमकां इतलो दिता म्हणजे आतां ऑलरेडी मेरिटोरियस स्टुडंट्स तुमी आसात गुणवंत तुमी आसात भुरगे समाजाचो सदांच रिस्पेक्ट करात आपूण समाजा खातीर कितें करतलो आपूण देशा खातीर कितें करतलो आपल्या सोसायटी खातीर कितें करतलो ना की आनी कितें अशें ह्या ठिकाणी आलतू फालतू खंयचे दुसरे एक्टिविटीज जावं अशें करून आनी सदांच हांव म्हणटा की पेरंट्साचेर रिस्पेक्ट करात आपले राष्ट्रप्रेम पेरंट्साचे आज जर तुम्ही पेरंट्सा रिस्पेक्ट दिले फाल्यां तुमी सगळे रिस्पेक्ट दितले आनी बरे नागरीक घडटले कोणाक नांव उलयना एकूच म्हणटा समाजा खातीर म्हाजो सदांच योगदान आसतलो आयज कितें जे तेंच्यांनी केल्ले आसा कार्यक्रम खरेंच तेंच्यांनी बरें काम कार्य केलें आसा तुमी समाजा खातीर सुद्दां फुडें सरोन फुडें आतां संतोशान म्हणलेलें आसा फुडें आमचोच जर भुरगो सरलो जर हें जालो गॅस जालो चीफ गॅस जालो जाल्यार फाल्यां आमकांच फाल्यां खंय तरी मानाक तरी अशें मान म्हणजे आमकां मेळटलो ताका लागून हांव मागता सगळ्यां कडेन पेरंट्सां कडेन भुरग्यांक आपलें बरें कॅरियर घडोवपा लागून यत्न करात चड उलयना एकूच गोश्ट येता भारत माता की राष्ट्रपती भारत माता की भारत माता की वंदे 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 तेजेर तुमी बोर जाले आसतले म्हणून हें केल्लें आसा सो सदांच तुमी फुडें सरात आमी तुमचे बरोबर आसात देव बरें करूं अपार प्रदर्शन करण्याची संधी दिल्याबद्दल मी कार्यक्रमाच्या आयोजनांना धन्यवाद देते आमच्या माचेर बसलेले आयचे आमचे सन्माननीय पाहुणे श्रीमान सुदेश मधुकर भोसले तसेच आमचे प्रमुख अतिथी श्रीमान संतोष चारी यांचे हांव आयज ह्या कार्यक्रमान येयल्या बद्दल तांकां धन्यवाद दिता आनी आयज ही सुवर्ण संधी म्हाका जी दिल्या तांकां हे सगळे आमचे पदाधिकारी जे आमचे गोवा क्षत्रीय मराठा खादी समाजाचे जे सगळे अध्यक्ष आमचे सेक्रेटरी ट्रेजरर प्लस आमचे कार्याध्यक्ष तांकां बी हांव धन्यवाद दिता पावसाच्या थेंबाने धरती सुगंध होते आणि सुकावते